कार्मेल प्रेरण ऐकूंक ऐती जाल्ल्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां नमस्कार. ह्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्याकाळाच्या 15व्या हप्त्याचो सोमार. भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी वाचपाचेर नियाळ करचे ना, बदलाक कीर्तनाच्या एका वळीचेर आमी नियाळ करतले. आयचें कीर्तन 50वें कीर्तन, वळी 8 तावन 9, 16 तावन 17, 20 आनी 1 वळ आनी उपरांत 20 आनी 3. आता ही वळ या वाचपाच्या 11च्या चरणांत आसा. 3 चरणां आसात, ती उपरांत आमी मागतले. त्या तिसऱ्या चरणाची मदली वळ, तिसरी वळ अशी आसा: जो कोण दिनवसनेचे यज्ञ भेटयता तोच ताका सन्मान करता. परत्यान सांगता पळया, जो कोण दिनवसनेचे यज्ञ भेटयता तोच ताका सन्मान करता. आता आमी हर एकले मागता न्ही, जावं पुरो आमचें खासगी मागणें, जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आमी मागचें, तेर्साचें मागणें वा सांगाता मागचें, जावं पुरो आमच्या इगर्जांनी चलचें मागणें, जावं पुरो वाड्या जमती वेळार चलचें मागणें, जावं पुरो नोवेना संदर्भार चलचें मागणें, जावं पुरो पुनशेतांनी चलचें मागणें. खंयचेंय मागणें तुमी घेया. मोठ्यान सांगचें जाल्यार वैयक्तीक आनी सामुदायीक मागणें. आता ही सकड मागणी घेतली जाल्यार तातूंत विविध नमुनेची मागणी आसात, पळय की न्ही. कसली पुरो मागणी? इंटरसेसरी प्रेयर म्हळ्यार विविध गरजां खातीर मागचें. जावं पुरो आमचीच गरज वा जे कोण आमचे लागीं मागोंक इसारतात तांच्यो गरजो. विनवणेचे मागणें म्हणटा आमी. तातूंत पातकां उसारण काकुळत मागचें मागणें आसा. न्ही, मिसाच्या सुरवेर पळया तुमी, आमी हांव पातकी म्हणटा, आमचें उणेपण वळखून घेता. तशेंच आमी मागतना जाल्यार आमची अस्कतकाय, आमचें उणेपण, आमचें पातक आमी वळखून घेता. ताका प्रेयर ऑफ रिपेंटन्स म्हणटात, पातकां वळखून घेवचें मागणें. ताचे उपरांत थंयसर आमी आयकता. कितल्या मापान हें आमी करता म्हणून म्हाका कळीत ना. आयकूचें म्हळ्यार मौन रावचें. आतां कोण आमचो एकलो इश्ट आयलो जाल्यार आमीच उलोवन रावल्यार ताका अर्थ आगी. घरा कोण सयरी आयल्यार आमी आमचेंच पेंपारें वाजयल्यार ताका अर्थ आगी ना न्ही. आमी ताचेंय आयकूंक जाय. तशेंच मागण्यांत देवाकी आयकूंक जाय. सो आयकूचें एका रितीचें मागणेंच. त्या उपरांत अर्गां दिवचें, देवाची स्तुती गावची, प्रेजिंग म्हणटा आमी, हे मागणेंच. सो इंटरसेसरी प्रेयर, रिपेंटन्स, लिसनिंग, प्रेजिंग. विविध गरजां खातीर मागचें, विनवणेचें मागणें, पातकांचें भोगसाणें मागचें, आयकूचें आनी अर्गांनी स्तुती दिवचें. हाचे सांगता थोडे पटी जांबायो काडचें आसता न्ही, न्हीद काडची आसता.
जायते पुढे आमकां तशें जाता न्ही मागणें करतना न्हीद येता, जांबो येतात, हाताच्यो निट्ट्यो काडटा आमी, पांयाच्यो निट्ट्यो काडटा, आनी खंयचें काम आसा तें आमी उडास काडटा, गॅस पालवे लागीं, होमवर्क लागीं. आतां चिंतया खाली 10 मिनटां मागण्याक आसात. 10 मिनटां. आतां ह्या 10 मिनटांत कितली मिनटां खंयच्या मागण्याक तुमी दितात. हांवें आतां तुमकां खंयचे पुरा नमुनेची मागणी आसात म्हूण सांगलें न्ही. आतां चिंतया 10 मिनटां मागण्याक आसात जाल्यार त्या 10 मिनटांत कितली मिनटां विनवणेच्या मागण्याक, कितली मिनटां देवाक आयकोवच्याक, कितली मिनटां पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक, कितली मिनटां देवाक अर्गां दिवच्याक. तुमी चिंतून पळया तुमच्या मागण्याची रीत. एकलो पेंटेकोस्टल इगर्जेचो पास्टर म्हणूंक लागलो की जर ताका 10 मिनटां मागण्याक आसात जाल्यार तांतलीं 8 मिनटां तो देवाची स्तुती गावच्यान करसिता काय. जर 10 मिनटां मागण्याक ताका आसात जाल्यार वा मेळटात जाल्यार तांतलीं 8 मिनटां तो देवाची स्तुती करच्यांत करसिता काय. हे आयकून तुमकां अजाप जालें गी? खंडीत जातलें. कितें म्हळ्यार 10 मिनटांत 8 मिनटां देवाक अर्गां दिवच्यांत ताची स्तुती करच्यांत करसलीं जाल्यार उरल्या मागण्याक कितलो वेळ आसा? 2 मिनटां मात्र. 2 मिनटां मात्र. आमचे मागणें कशें आसता? 8 मिनटां विनवणेचें मागणें आनी 2 मिनटां उरल्या मागण्याक न्ही. आतां कित्याक किर्तनकार म्हणटा जो कोण दिनवसनेचें यज्ञ भेटयता तो ताका सन्मान करता. वा त्या पेंटेकोस्टल पास्टरा प्रमाणे कित्याक 8 मिनटां देवाची स्तुती गावच्यांत देवाक अर्गां दिवच्यांत करसूंक जाय. पयल्यान पयलें देव ह्या स्तुतीक ह्या होगळिकेक योग्य जावन आसा. ही इज वर्दी ऑफ प्रेज. कितें म्हळ्यार ताचे तितलो दयाळायेचो दुसरो कोणूच आसचो ना. कोणूच आसचो ना. ताचे तितलो मैपासी कोणूच मेळचो ना. ताचे तितलो बोगसाणेचो हेर कोणूच ना. आनी ताचे तितलो उदार खंय मेळचो ना. खंयचेय बरें बेसांव देणी तुमी घेया ताणें दिवचें तितलें उदार मापान दुसरो कोणूच दिवचो ना. त्या देखून आमी देवाक अर्गां दिवचें, स्तुती दिवचें बारीच गरजेचें. आतां दुसऱ्यान देवाची स्तुती गायिल्ल्यांत देवा थंय कांय बदलावन जाता की? आतां पळया घरांत चिंत्या भुरग्यांक आवय बापाय जावन कांय तरी मेळचें जाल्यार भुरगीं येवन कितें करतात? आवय बापायक फुलां घालतात न्ही. घरा म्हूण मात्र न्ही, समाजींत तें घडटा. कोणा लागीं आमकां कांय इल्लें कुमोग जाय
तेन्ना आमी त्या व्यक्तीक वचून पुलां घालता, बरें उलयता, ताका पुगारता. आनी तेन्ना तो व्यक्ती आमकां कितें गरज आसा तें दिता. वय की न्ही? वय. पूण देवाक आमी तशें उलयल्ल्यांत वा देवाची स्तुती गायिल्ल्यांत देवा तें कांय बदलावन जाता गी. आतां आमी कोणाक बरें उलयता, तांकां तें आयकूंक खुशी जाता. जर दुसरी कोणी येवन आमचे विशीं बरें उलयतात जाल्यार, आमकां पुगारतात जाल्यार खंडी जावन आमकां तें आयकूंक बरें जाता. आतां देवाक आमी स्तुती गावच्यात, देवाक आमी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणच्यात, देवा तें कांय बदलावन जाता गी. आतां चिंतया, देव येदोळ एक 90% आसा, 90%. आतां म्हजी स्तुती, म्हजें होगळाप आयकून वा हांवें होगळाप दिल्ल्यांत देव आतां 100% जाता गी? खंडीत जायना, खंडीत जायना, खंडीत जायना. कितें म्हळ्यार देव संपूर्ण, देव येदोळूच परफेक्ट. हांवें ताका प्रेज द लॉर्ड म्हणचे वरवीं, हांवें ताची स्तुती गावचे वरवीं ताचें तें कांय बदलावन जायना, वा तो 90 आसलो आतां 100% देव जायना. बदलाक आमच्या मिसाचें एक मागणें आसा. तें मागणें म्हणटा की आमच्या दिनवासने वरवीं तुजी वडवीक बिलकुल सडना. तूं 90% गॉड आतां 100% देव जायनाय. बदलाक तुका स्तुती दिवचेंच आमचें एक भाग. पळया, देवाक तातूंत कांय बरें जाता म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक जर देवाक स्तुती दिवचें एक भाग आमकां मेळटा जाल्यार तेंच आमचें एक भाग. आनी तातूंत आमकां बरें जाता सोड न्हू, देवाक न्ही. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो, हर एका दिसा आमच्या मागण्यांत देवान केल्लीं बेसांवां मेजूंक, ताका अर्गां दिवंक आमी विसरनाय, आमी विसरनाय. आनी केन्ना आमी देवाचें बरेंपण वळखून घेता, केन्ना आमी देवान दिल्लीं बेसांवां मेजता, तेन्ना आमचें चिंताप विशाल जाता, आमचें चिंताप पॉझिटिव्ह जाता. आमचें तें कश्ट आसूंक पुरो, आमचें तें उणेपण आसूंक पुरो, पूण केन्ना देवाची वडवीक आमी मानून घेता, तेन्ना त्या कश्टांचेर आमकां जैत व्हरूंक, ते कश्ट फुड करूंक आमकां धैर्य मेळटा. कित्याक आमचे संगी एक घट देव आसा, आमचे संगी एक बळवंत देव आसा म्हणचें धैर्य आमकां मेळटा. ते देखून मुखार भोवन निबडिनो, आमच्या मागण्यांत, आमच्या जावं तें वैयक्तीक मागणें जावं तें सामुदायीक मागणें, देवाक होगळीक दिवन देवाची स्तुती गावच्यात आमी फाटीं सरचे न्ही. तर हीच कृपा, असलें एक उदारपण मागून तेंच कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आपली साल समकन सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपले साल समकन सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशांत कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बकडे म्हाका नाकात. आपली साल समकन सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता? म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वोटाचेर कित्याक? तूं म्हज्या दम शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. आपली साल समकन सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. असली तुजीं कर्तुवां आसता हांव वोगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय. जो कोण दिनवासनेचें यज्ञ भेटयता तोच ताका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारकें करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. सिस्टर तेरेस मारी कर्मेलीत, सिरिल पिरेरा देर्ला कट्टेतावन, हेझेल डिसूजा कुवेट तावन, आयोन डिसूजा बेंदूर आतां UK तावन, नेथन डिसिल्वा बेंगलोर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन जोसेफ गोदिनो उमेरकाडी मुंबई हाचो जल्म असो उडास आमी काडटा. आनी देवदीन एलिझाडेसा अंजलोर मंगलोर हिचो उडास आमी काडटा. हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. परतेन सांगता 9481263229.